Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. सगळ्या तुझ्या काळजात सरेस्पराचेर विश्वास दवर. तुझ्या बुदवंकायेचेर पातयेणी दवर नाका. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बाबार दवर, तोवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुझे घराणेय बचाव जातले. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीजय आसतले. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मुयजेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Matthew chapter 4 verse 10. तेदवा जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सरेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. Sirach chapter 2 verse 6. ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन सर आनी ताचेर भरवोसो दवर. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमानतेल्या कोणाचो नाश जायना जावच्या बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखता ती तुझे विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतेल्यांक तूं सरेस्परा सांडून घालिनाय. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Isaiah chapter 26 verse 3 and 4. तांचे मोन तीर आसा, तूं ताका शांती समाधान दिताय, कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात. सरेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सरेस्पोर एक सस्नीक कडाप.